सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. गुड मॉर्निंग टू यू. हांव फादर पौल सिक्वेरा, कॉर्पस क्रिस्टी इगर्जेचो विकार. ह्या वर्सा आमची इगर्जेची गोल्डन जुबिली बंगरोत्सव ह्या संदर्भार थोडी कार्यक्रमां आमची करूंक आसली आनी ती पंथाक पावोवंक आमी प्रयत्न केल्ले. मेच्या 6 तारखेर ताचें आचरण आसलें तरी ह्या लॉकडावना वरवीं ते फाटीं पडले आनी आज ते संपयले म्हणून संतोश तुमचे मुखार उसारूंक हांव संतोश पावता. पयल्यान पयलें धन्यदेवाक हांव अर्गां पाठयतां. ताणें आमचेर वतल्या सर बेसांव पासत आनी कार्यक्रमां आमी जायतीं केल्यांत तरी हांगासर थोडी अभिवृद्धीचे कार्यक्रमां आमी हातीन घेतिल्लीं ती पंथाक पायल्यांत. आनी आयच्या दिसा आमच्या पात्रोनाच्या तारखेच्या फेस्ता दिसा ते तुमच्या मुखार दवरूंक हांव संतोश पावता. आमच्या इगर्जे परिसर ह्या कॅम्पस म्हूण आमी सांगता पळय ताचें नवीकरण करूंक आमी प्रयत्न करता आसतना पयल्यान पयलें आमकां दिश्टी जावन आसा गेट. ही गेट आमी गेल्ल्या वेळार सगळी आमची इगर्ज भायर आसल्यांक दिसता आनी मस्त जाणांनी सांगल्लें आसा आतां आमची इगर्ज बरी दिसता म्हणून. कित्याक ती गेट व्हड आसा आनी सांगतास इगर्ज त्या गेटीन जावन दिसता. ह्या गेटी विशयी सांगचें जाल्यार ह्या गेटींत आमी दमता आसतना पयल्या कुशीक मार्गाच्या कुशीक थंयसर दैवीक काकुळतीचे पिंतूर तशेंच आनी एका कुशीक वेलंकणी माय ह्या भलायकी मायेचें पिंतूर थंयसर आसा. आनी हें कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी रातीक गेट घालता आनी ह्या वेळार भायर आसले पळयणारी ह्या सलोन वेतले तांकां दैवीक काकुळतीचेर तशेंच भलायकी मायेचेर बाबत आसली भक्त आसली खंडी जावन मागून देवाचो आशिर्वाद जोडचे खातीर हें जावन आसा. सांगतास थंयसर पयलें ल्हान गेट आसली आनी त्या गेटींतल्यान वाहनांनी तशेंच मेसाकायल्या लोकांनी वेतातना गर्दी आसली. त्या देखून ह्या गेटीच्या मदल्यान वाहनाक मात्र जागो. आमी इगर्जे भितर येता आसतना धाव्याक थंयसर मेटां आसात. ह्या मेटांतल्यान लोकांक चलोवंक अवकाश. प्रत्येक जावन मस्तकट्टे तिसल्या तावन येवच्या लोकांक ती वाट. सांगतास आनी एक उजव्या कुशीक थंयसर तिकेशें अशीर जागो आसा वाट आसा पूण जाल्यार तेणे लोकांक येवंक साध्य आसा. प्रत्येक जावन इशीन पेंटेकवेच्या सकड लोकांक तेणें वचूं. अशें म्हणटा आसतना वाहनां आनी लोकांक कितेंच आडखळ जायनासले बरी आमी मांडावळ केल्या अशें लोकांक तशेंच वाहनांनी चलिसायन बसूंक थंयसर साध्य आसा. हे आमच्या गेटी विशयांत. तशेंच गेटीक 2 कुंदे आसात आनी त्या कुंद्याच्या वयर थंयसर कुरीस स्टिलाचो कुरीस आमी घाल्यात. हे कुरीस आमची भक्त आनीक वाडयतात आनी त्या कुंद्याक आमी इल्लेशें कलात्मक रितीन आर्टिस्टीक करूंक आमी प्रयत्न केला आनी अशें ती गेट सोबीत सोंपता. दुसरें जावन आसा एक प्रधान केंद्र म्हण आमी सांगीत. सगळ्या आमच्या कॅम्पसांत एक प्रधान केंद्र तें जावन आसा एका येवकारिस्ताचें एक कलात्मक रितीन केल्लें पिंतूर आर्ट वर्क म्हण आमी सांगीत. आनी हें पिंतूर भोव सोबीत तरान केलां. केरळाचे आर्टिस्ट हांगासर एक 3 हप्ते तांणी येवन ते आपुरबायेन तें काम तांणी संपयलां. आमी जाणावो आमची फिरगज येवकारिस्ताक समर्पिल्ली जेजूच्या कोडी रक्ताक समर्पिल्ली. त्या देखून येवकारिस्त आमकां मोगाचो. येवकारिस्त म्हणटा आसतना जेजून आमचो मोग केला आनी आमी तशेंच मोगान जियोंक आसा. त्या देखून हो येवकारिस्ताचो मोग जेजू थंय आसलो मोग व्यक्त करूंक हें एक पिंतूर आमी केलां. तुमी विचारल्यार
ते ताचे मोग मार्गाच्या कुशीक आसा, इगेच्या कुशीक ना. असो अर्थ कितें म्हणून सांगल्यार येवकारिस्ताविशांत आमच्या लोकांक क्रिस्तांव जावं दी अक्रिस्तांव जावं दी इल्लीसी माहेत दिवंक, समजण दिवंक, देवासांव वाडोवंक, भक्त वाडोवंक आमी अशें चिंतून केलां. त्या देखून त्या येवकारिस्ताच्या पिंतुरांत थंयसर जेजून कुर्सार आसता आसतना कसतल्लें तें ताचें मुखामळ. तशेंच निमाणे ब्रेस्तारा जेजून वुडो आनी वायन काल सकाण गेल्लें ही पिंतुरां थंयसर आसात. देखीक ताका भोव आपुरबायची उतरां आमी घाल्यांत. अशें हे येवकारिस्ताचें पिंतूर एका आकर्शीत पिंतूर तें जावन आसा. भोव सोबीत तें दिसता. देखीक आमी ताका लायट्स घाल्यात आनी ताच्या फाटल्या कुशीक थंयसर व्हडलें कलात्मक थंयसर काम करून जाल्यारय थंयसर एक सादेपण थंयसर दिसता. थंयसर देवाचो एक दोळो थंयसर आसा. जशें आवय भुरग्याचें जतन घेता, भुरग्याच्या चलन वलनाचेर आवय दोळो दवरता, अशें भुरग्याक राखता. ह्याच रितीन देव आमकां आमच्या ह्या परिसरांत आयिल्ल्यांक देव राखता म्हणलें थंयसर किर्तनकाराचीं उतरां उल्लेख थंयसर केल्यात. अशें ह्या येवकारिस्ताचें पिंतूर भोवशा हें खंयी आसचें बरी ना तें आमच्या ह्या मुडबिद्री कॉर्पस क्रिस्ती फिर्गजेंत मात्र म्हणलें म्हाका भोगता. आनी एका तरान हें एका आमच्या भक्तीपणाचो आनी मिसांवाचो एक ध्येय जावन आमी हेरांक जेजू विशयांत शिकोवंक आमी प्रयत्न केला म्हणलें एक तृप्ती आमकां आसा. तिसरें जावन आसा थंयसर दोऱ्याचेर बरयल्यांत वांजेलाचीं उतरां. आमी जाणा वांजेल आमकां मोगाचो देवाचें उतर तातूंत आटापलां. हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमकां प्रेरण दिवचें तसलें जावन आसा. त्या देखून त्या दोऱ्यांत खालीच सोडच्या बदलाक आमकां एक अपुरबायचो अवकाश सुवार्ता प्रसार करचें तसलें. त्या देखून थंयसर वांजेलाचीं उतरां थंयसर घाल्यांत. आनी प्रत्येक जावन थंयसर आमी घाल्यांत आमचें बापा म्हणलें मागणें. आमी जाणा आमचें बापा म्हणलें मागणें जेजून आमकां शिकयलां तें केवल आमकां क्रिस्तांवांक मात्र लागू जायना, बगार संवसारांतल्या सकट लोकांक तें लागू जाता. आनी त्या देखून तें केवल क्रिस्तांवांचें मागणें न्ही, बगार सकट लोकांचें मागणें म्हणल्या खातीर तें थंयसर आमी तें अपुरबायेन थंयसर बरयलां. हीं उतरां खंडी जावन सदांच वाटेन येतल्यांक एका तरान तांचें मागण्यांतय तांचें भक्तीपण देवाचें विश्वास वाडोवंक खंडी जावन शकतलें. सांगत आस आमी गेटीच्या लागीं येत आसतना थंयसर दाव्या कुशीक थंयसर अपुरबायचीं उतरां आसात. हो जागो जावन आसा पवित्र थळ म्हणलें ती किर्तनकाराचीं उतरां थंयसर आसात. वय ह्या पवित्र थळाक आमी त्या गेटींतल्यान भितर सोमकून येताब. त्या देखून देव हांगासर हजर आसा. देवाचें हजरपण भोगूंक आमी येताब म्हणलें मतीन दवरून ही देवाची उतरां ह्या वांजेलाची उतरां आमी थंयसर कसयल्यांत. आमची इगर्ज टावन इगर्ज म्हणटात, टावनांत आसा. पूण आमी कोणाय लागीं विचारल्यार मस्त जाणांक म्हणटात आमकां टावनाची इगर्ज खंय आहा म्हूण कळीत ना म्हणटात. आलंगारची इगर्ज तांकां कळीत आसा. हाका कारण कितें म्हळ्यार हांगासर आमचें जंक्शन आसा. वडाचो रूख थंयसर आसा. त्या देखून वडाच्या रुखा म्हूण सांगतात तें जंक्शन. थंय गोडी आसा आनी तें आमकां भोव प्रमुख जंक्शन. थंय जावन आमची इगर्ज आमकां दिसना. कारण थंयसर एक घर आसा आमच्या गेटीच्या. आमी भितर सरता आसतना उजव्या कशें तें एक घर आहा. आतां भाड्याचें घर. तें घर आमच्या इगर्जेक आडखळ जावन आसा. त्या देखून आमची इगर्ज थंयसर दिसना. हें मस्त जाणांनी सांगलें आसा. त्या देखून आमी कितें चिंतलां की म्हूण सांगल्यार आमी एक LED बोर्ड थंयसर आमी घालताव. आनी ताच्या सकला थंयसर आमी आमचें फ्लॅक्स घालूंक इगर्जेचें फ्लॅक्स घालूंक थंयसर आमी अवकाश करून दवरला. फ्रेम आमी करून दवरला. आनी ताचे वयर आमी LED बोर्ड आमी करताव. तो LED बोर्ड तो इलेक्ट्रॉनीक रितीचो आसतलो. कशें पळय बसार तीं उतरां हें जातात
पाशार जातात तशें ही उतरां पाशार जातली त्या देखून थंयसर व्हडा रोकंबळांत कोणीय पाशार जाता आसतना व्हडल्या अक्षरान ते रातीक जावं दी दिसाक जावं दी ती उतरां थंयसर कॉर्पस क्रिस्टी चर्च म्हूण भितरी कोंकणींत आनी इंग्लिशांत तें आसता अशें आमच्या इगर्जेचें नांव इगर्ज खंय आसा म्हणून लोकांक कळ्ळी जाता आनी अशें तें आमचें एक हजारपण म्हणून भितरींत आमचे टावन इगर्ज खंय सर आसा म्हूण सगळ्यांक कळ्ळ्यार आमकां एक अभिमान आनी खंडी जावन इगर्जेक मागणें करूंक बायलो लोक येता जाल्यार तांकां थंयसर वाट दाखयले बरी जाता हें काम इल्लेशें बाकी आसा तें आमी पंथाक पावोवंक आसतलें आमचें सगळें काम आराम जाल्लें आमचो दोरो कोसळ्ळे वरवीं तेका लागून दोरो नवो करूंक आमी आलोचना करता आसतना थंयसर आमकां कळ्ळें मार्गदेगेर आसचो दोरो सांगात आस पावसांत वयर थावन उदक पंदल्यान पाशार जाता झरीच्या रुपार त्या देखून घट दोरो आमी बांदले शिवाय निर्वोग आमकां ना त्या देखून चिंतून इंजिनियरान ह्या विशयांत आमकां जाय पडटी माहिती दिल्ले वरवीं आमी थंयसर पयलें रिटेनिंग वॉल आमी बांदलें ताका कन्नडांत थडे गोडे म्हणटात आनी हो रिटेनिंग वॉल आमी बांदल्या उपरांत कॉम्पाउंड वॉल आमी बांदलो हो कॉम्पाउंड वॉल बांदता आसतना आमी मस्त चिंतलें इगर्जेचें कॉम्पाउंड म्हणटा आसतना ह्या घरा आमी कॉम्पाउंड वॉल बांदले बरी न्ही ह्या फॅक्टरींत कॉम्पाउंड वॉल बांदले बरी न्ही हांगासर देवा सामू पाशार जावचें तसलें पासारचें तसलें एक कॉम्पाउंड वॉल आमी करूंक जाय त्या देखून आमी चिंतून आमची तोर कशी आसा त्याच बरी ताचेंच रेप्लिका म्हणटात तशें आमी कॉम्पाउंड वॉलांत आमी केलें त्या देखून तोर आमची सुबीत आसा आनी आमकां व्हडतो अभिमान आसा तशेंच तें कॉम्पाउंड वॉल त्याच रितीन तें आयलां तें करूंक किल्ले आमकां त्रास जाले जाल्यारय तें आतां त्या तोरी बरी तें दिसता आनी एक नवेच शैली म्हूण आमी सांगेत तें कॉम्पाउंड वॉल थंयसर जालां अशें आमच्या त्या वाठाराक भितर येता आसतना थंयसर एक भक्तेपणाचें वातावरण आसा एका रितीन मागण्याचें थळ मागण्याचें घर मागण्याचो जागो देव हांगासर आसा म्हणलें चिंताप भितर येता आसतना कोणाकय मेळटा आनी तें मेळा जाय म्हणलीच आमची आशा ते देखून अशें हें कॉम्पाउंड वॉल आनी रिटेनिंग वॉल हें जालां म्हणून सांगूंक हांव संतोश पावतां इगर्जे भितर हेचे जाल्यार थंयसर मेटां आसात पयले थंयसर 3 वांटे म्हणले बरी आसली ती मेटां मदें एक फुलाचें कालें एक ल्हानशें गार्डन मागीर देग एक 2 गार्डनां धाकटी पूण हांगासर लोकांक भितर येवंक भायर येवंक थंयसर तें मदलें ल्हानशें गार्डन हरकत करनासलें त्या देखून आमकां सूचना आयल्या प्रमाणे तें काडिचें म्हणल्यार आमी तें काडलें आतां आमकां मस्त जागो थंयसर आसा मस्त लोकांक सलिसायेन इगर्जे भितर येवंक आनी सकला मिसावन वचोंक थंयसर साथ बी जाता मात्र न्ही हे सगळीं मेठां आमकां पयसतान पळयता आसतना भोव एक गंभीरता आसचें तशें दिसता आमची तोर बरी सोबीत आसा त्या तोरयेक सहज जाल्ली ती मेठां म्हणटा आसतना एका तरेची गंभीरता थंयसर आमकां दिसता सांगात आस थंयसर आमची थोर आसा त्या थोरीक आनी मेटांक एक लागशिल्लो संबंद आसा तोर आमी जाणावो ती उभार बांदतात कित्याक म्हूण सांगल्यार हांगासर इगर्ज आसा म्हळें कळचे पासून चडावतून इगर्ज्यो पयलें पुरा उभार गुड्यार बांदतले पर्वतार बांदतले कित्याक थंयसर इगर्ज आसा म्हणून कळीत जावचे खातीर त्या देखून तोर ती उभार करता जाल्यार हांगासर इगर्ज आसा म्हूण लोकांक समजूचें आसतलें त्या देखून देव थंयसर वस्ती करता म्हळ्यार चिंता परत ह्या तोरये मारिफात हांगासर आमकां कळटा अशें ती तोर आतां आमी सोबीत करून पेंट केल्या आनी सांगाताच थंयसर ती आसची आपुरबायेचें मेळटा आनी सगळें तें कॅम्पस थंयसर आपुरबाई आमकां दाखयता उदक वाळोवंक ह्या वॉटर ड्रेनेज म्हणटा आमी आमकां पायपांनी गेल्ले आसले पूण तातूंत मोदें कोसरो आसले वरवीं उदक सलिसायेन वळनातलें आनी ताचे वरवीं मस्त समस्या आमकां जाले आमच्या शेजारच्या हितलाक तें उदक येतलें आनी तांणी आमकां सांगलें त्या देखून आमी समाकरण
पाईप नवे घालून आणि उदक सलिसायन वळचे प्रमाणे आमी तें केलां आनी आतां आमच्या सगळ्या आमच्या कॅम्पसाचें उदक अपुरबायेन ह्या पायपांतल्यान भायर वचून तें भायल्या गट्टराक तें वेता अशें आमचे सगळे कॅम्पस ते नितळ निर्मळ दवरूंक ही एक अपुरबायेची वेवस्था आमी केल्या आनी कितेंच आडखळ या कितेंच कोसरो तातूंत रावोंक आनी साध्य ना कित्याक मोठे पायप आमी घाल्यात आनी हे खंडी जावन आमकां अनिवार्य आनी ते मुखले सगळे येवजण चिंतून आमी अशें केलां निमाणें हे सगळे जाता आसतना आमचे कॅम्पस इगर्जे आंगण म्हणून आमी सांगीत भोव विस्तार आमकां दिसता बस्तुरांनी सांगलें आसा इतलो जागो आमकां आसलो गे फादर म्हूण वय हांगासर आमी कितेंच जागो विभाग करूं ना आमी जाणावो आमकां आसो 1 एकरो जागो 1 एकरो जागो ताका हर एक इंच जागो ही आमकां मोलादीक ते देखून जाग्याचो विभाग आमी करूंक ना आनी सगळो जागो आमकां थंयसर आमच्या लोकांची वाहनां दवरूंक पार्किंगाक आमी तो जागो उपयोग करूंक आसा उपरांत थंयसर मुखार कसलीं कार्यक्रम करूंक आमकां जाय पुरतो अवकाश आसा आनी आमी कितें उरिल्लीं कार्यक्रमां काजार या कशेंय ओपन एअर आमी करूंक जाल्यारय थंयसर अपुरबायेचो अवकाश आसा अशें आमच्या पेटेंत आसची आमची इगर्ज आनी हांगासर अपुरबायेचें असलें कॅम्पस आनी रातीक अपुरबायेचे 20 देवे हांगासर आसून सगळे कॅम्पस आकर्शीत करता आनी हे खंडी जावन आमकां एका तरान आमकां गौरव दिवचें तसलें जावन आसा म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता वय आमची सर्व योजना तुमच्या मुखार आमी दवरली ती भोव अपुरबायेन ती केल्यात आनी सांगतास देवा सावो हांगासर आसचे तसले एक प्रयत्न आमी हांगासर केला हे सकड आज तुमच्या मुखार दवरता आसतना हाच्या फाटल्यान वावर केल्ले जायते मनीस आसात आमचो उपाध्यक्ष श्रीमान जॉन मिनेझस कार्यदर्शी श्रीमान रोनाल्ड सेराबो तशेंच संयोजकी सेलीन डिसोजा आर्थीक समितीचे सांदे गोवळीक मंडळी आनी प्रत्येक जावन जुबिली समिती आनी सर्व आमची फिरगजकारां तुमच्या सर्वांच्या सहकारान मागण्यान ही योजना आमची जारी जाल्यांत आनी ह्या संदर्भार आमचे एक परिसर एक नव्यान रुपी जाला नवें जालां आनी हांगासर आयिल्ले म्हणटात भोव सोबीत दिसता पेटेच्या इगर्जे बरी दिसता आनी आयकून आमकां सगळ्यांक संतोश जाता हीच आमची आशा जावन आसली आनी ही आशा आज जारी जाल्या आनी तसो पात्रोन कॉर्पस क्रिस्ती जेजूचे खून आनी रगत तसो जेजू आमचेर आशिर्वाद घालूनी आनी हे जुबलेवाचे कार्यक्रम आमकां करूंक आसले ते फाटी पडलां ते केदाळा जातले म्हणलें आमी नेणावो तशेंच ह्या योजनाचें उद्घाटन करूंक आसा तेंय मागीर केदाळा आमकां कळीत ना तेंय जातलें देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो परत तुमकां सर्वांक फेस्ताचे शुभाशय फाटोवन तुमकां सर्वांक परत देव बरें करता देव बरें करूं म्हणटा समेस्तांक देव बरें करूं